तर एक मॅसेज व्हायरल जाता साले हांगसर टुरिजम प्रोजेक्ट ऑब्जेक्ट करता ओपोज करता नीज गोंयकार म्हणून तुमी एज अ टुरिजम मिनिस्टर कितें म्हणटा? साल्वादोर दिमून पंचायत ग्रामसभा आसा आनी एक मॅसेज व्हायरल जाल्या. आय थिंक इट इज टू बेजिकली लोकांक एक डायवर्ट करपाक खंयच्या टॉपिकाचेर अशें म्हाका तरी दिसता. टुरिजमांतल्यान आमी ब्युटिफिकेशनाक घेतिल्ले आनी जो प्रोजेक्ट घेतिल्लो तो आमी पंचायतीच्या संवादान वी हॅव टोल्ड देम दॅट वी वूड लायक टू प्रेजेंट इट टू यू पंच मेंबर्स. पंचायत पळयतकीर एकटे एकट्याचे जे एरियेन येता तो पंच मेंबराच्या हातून एरियेन येवंक शकता. सो ताजे व्यू पॉयंट जे ताणें घेतल्या तातूंतल्यान थंय फक्त ब्युटिफिकेशन जावं नाल्यार स्थानिकांक रोजगाराची निर्मिती जावं अशें कितें विचारान समज आसा तांचे इनपुट्स घेवपाक. दुर्दैवान जरी पंचायत ते म्हणटा भारतीय जनता पार्टीची रुलींग फॅक्शन आसा ते डायरेक्टली आमचे बरोबर इनवॉल्ड ना. आमचे जे 4 मेंबर आसा तांणी तांचे कडेन उलयल्ले आसा की बाबा पयले पळोवन घेवया फॉर वीच तांणी परत एकूच तांणी उलो मारला की पयले ग्रामसभेक दाखया. जेन्ना ड्रॉईंग फायनलायज ना कन्सेप्ट फायनलायज ना तो कन्सेप्ट जो पर्यंत पंच मेंबर इनपुट्स दिना आमी ग्रामसभेक कशें घालतले हो म्हाका दिसता टुरिजम डिपार्टमेंट आनी तांचे भितर चर्चेक आसा. तितल्या पर्यंत टुरिजमाचो कांयच प्रोजेक्ट येना साल्वादोर दिमून हें आमी क्लियर सांगून दवरिल्लें आसा. आतां प्रश्न पडटा ही मॅसेज आयली खंयच्यान काय म्हणून. सद्या राजकारण मातशें तापपाक लागलां आसतलें. खुबशे आमचे डिसग्रंटल्ड एलिमेंट्स असंतोशी लोक जे त्या एरियेन आसा जे कम्युनिटीच्या नांवार बाकीच्या नांवार जे राजकारण करपाक सोदतात तांची एखादी एक चाल जावंक शकता हें हांव एक म्हणूंक शकता. कित्याक ना जाल्यार ताज्या खातीर आमी समज चिंतूंक गेले जाल्यार देर वॉज नथींग दॅट सडनली फॉर ग्रामसभेक आज मोर विचार येवपाक जाय ज्या तरेन साल्वादोर दिमुंदान दोंगर बाकीचे तांणी करून जे बाकीचे ते उलयता आनी टायप ऑफ प्रोजेक्ट्स दॅट हॅव कम इन साल्वादोर दिमून इन टर्म्स ऑफ कन्स्ट्रक्शन ते कॉन्क्रीट प्रोजेक्ट्स ताजेर तांणी चर्चा करपाची गरज आशिल्ली. ती चर्चा करता जाल्यार हांव म्हणटलो आशिल्लें चर्चेक म्हणून ती टॉपीक कुशीक दवरून जे कोण म्हणटा आमी पर्यावरण प्रेमी आर मिसयुजींग टुरिजम ऑर मिसयुजींग ट्रायंग टू पुट सम एलिगेशन्स ऑन द MLA म्हजेर सेयींग दॅट आमी कॉन्क्रिटायजेशन करता. खंयचें कॉन्क्रिटायजेशन करता खंयची शेतां करता तरी सांगचे उठ्ठा सुट्टा सोशल मिडिया इल्ल्यांक सवय जाल्या. इल्ले बेकार बशिल्ले आसता घरा कडेन नाल्यार कितें तांकां संवय जाल्यार घरा बसून मॅसेजी घालपाक. इट इज डेमोक्रेसी एवरीबडी कॅन पूट. पूण जेन्ना तुका प्रोजेक्ट कळ्ळो कितें येता तो ताज्या मागीर तूं उलयता आय वील टेक इट. आमी तुमकां प्रेजेंटूच करूं ना जाल्यार थंय प्रोजेक्ट येवपाचो संबंदूच ना. प्रोजेक्ट म्हणजे प्रोजेक्ट न्ही तें. ल्हान जाग्यांचेर कितें प्लॅन केल्लें बर्ड वॉचिंगाक बाबा लोकांक एम्युनिटी दिली. थंय आमचे खूब जाण फिशींग करता आमचे लोकल्स फिशींग करता फिशींगाक ते एंगलिंग फॅसिलिटीज दिल्यो. असल्यो बारीक बारीक तयारी करून ते ब्युटिफिकेशन केलें प्रॉमेनाद केलें जातूंतल्यान लोकांक बसपाक मेळटा चलपाक मेळटा ह्या विचारान केल्लें. म्हाका दिसता हातूंतल्यान कोण तरी आपलें राजकारण करूंक सोदता. आय एम ऑलवेज केप माय सेल्फ ओपन. आमी सदांच पार्टिसिपेटीव डिस्कशन्स करून गेल्ले आनी ताज्या मागीर प्रोजेक्ट हाडिल्ले आसात. सो खंयच प्रश्न येना की आमी लोकांक नाका तें लोकांक विचारल्या शिवाय कितें हाडटले म्हणून. जे कोण राजकारण करता आनी करूंक सोदता तांकां एकूच म्हजो उलो आसा सद्या जे साल्वादोर दिमून चल्लां इन टर्म्स ऑफ कन्स्ट्रक्शन बाकीचें कितें कितें चल्लां तें दिश्टी पडटा वाड्यांनी ताजेर तुमी ग्रामसभा घेयात आनी ताजेर पयले उलयात की तुमीच तातूंत इनवॉल्ड आसा काय ना. एकदां म्हाका प्रश्न पडटा की तुमी उलो मारता बंद करता. सो आय वील नॉट ड्रॉप एट दॅट लेवल. बट एक बॉटम लायन म्हणल्यार साल्वादोर दिमून बिफोर द ग्रामसभा जे लोक मिसअंडरस्टँडींग तयार करूंक सोदता ते म्हज्या पूर्ण साल्वादोर दिमूनच्या लोकांक एकूच उलो मारता आनी एकूच सांगता गृहीत करता की एकूय प्रोजेक्ट साल्वादोर दिमून ब्युटिफिकेशनाचो नाल्यार कितें येतलो तो पंचायतीक दाखोवन जाय जाल्यार ग्रामसभेक दाखोवनूच येतलो तितले पर्यंत कांयच येवचें ना. सो नाका आशिल्ले लोक जे मिसअंडरस्टँडींग तयार करता तांकांय हो म्हज्या कडल्यान एक संदेश. तुम्ही पळयतात GNH. पापा आ रहे ये वाओ कितने सुंदर है ना अपने बप्पा. बप्पा विराजमान होते ही अपना घर स्वर्ग जैसा सुंदर हो जाएगा. अरे ये क्या बाप्पा के हाथ में तो मोदक ही नहीं. मेरा बाप्पा के हाथ पे ध्यान ही नहीं गया. बाप्पा बिना मोदक के कैसे दिखेंगे. पंचामृत है ना.
ये लो पापा के लिए पंचामृत मोदक। अब बाप्पा भी खुश और मैं भी। धर धर में बाप्पा, धर धर में पंचामृत।